आमी भुरगीं सोंपोरलीं जेजू आमचो मोग करता आमचे तोवाक दवरता आमकां बेगीन तो घेता जेजू आमच्या तुजे सोरशें धांवून धांवून आमी येतां तुजे बेसांव आमकां मागतां तुजे वेंगेंत आमी लिपतां बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी मोगाल भाव भयणीनो आग्नेलो जो रावतालो रोकेरिया चेंबर्स वो 6 तारखेर फेब्रेराचे मेलो रोसलिन जी रावताली वेलिंग्टन टेरेस ती 7 तारखेर फेब्रेराचे मेली तांच्या आत्म्या पासत खरी भाशेन आमी मागणें करुया आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाल भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां वळखून घेवया हांव पातकी सोडपत बेलारा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आकारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो हो व्हड अपराध ह्या पासत पाजेवून सोदां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सतत वेदा देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर प्रार्थना बापा तुजेरूच आसा सगळो आमचो विस्वास तुजें कुटुंब राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपान आमकां बाळगून दवर हें आमी मागतां आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रातवट चलयता सासणाच्या सासणा रासाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप त्या दिसांनी इस्रायलाचे सगळे पुरचे मुखार सालोमोन वेली सोरशी उबो रावलो स्वर्गार हात उबारून ताणें म्हळें सर्वेस्परा इस्रायलाच्या देवा तुजे असलो देव वयर सोर्गी आनी सकल संवसारी आनीक ना तुज्या खोराक तूं खीर आनी काळजांतां तुज्या पावलांनी चलतेल्या तुज्या सेवकांक तूं सगळोच बरेपण पूण देव मनशां सांगाती ह्या संवसारांत रावता तें खरें जाय पळय सरकार आनी सगळ्या वनुंचल्या सरकार तूं आटापणाय तर हांवें बांदलेल्या घरान तूं कसो आटापतलोय सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुज्या सेवकाचें प्रार्थना आनी विनंती आयकून घे आनी तुजो सेवक आयज करता त्या प्रार्थनांक आनी ताच्या उल्याक कान दी दीस रात तुजी नदर आसूं ह्या घराचेर आनी ह्या जाग्याचेर कित्याक हाचे विशीं तुवें म्हळाय म्हजें नांव थंय आसतलें आनी ह्या जाग्यार तुजो सेवक प्रार्थना करतलो तें आयकून घे हेच सुवातेर तुजो सेवक
आनी इस्रायल तुजी पोरसां प्रार्थना करतली तें आयक. तूं रावताय त्या स्वर्गाक रावन आयक आनी आयकून तांकां बोगोस. देवाचें उतर हें साबाब, सर्वेस्परा दोलबारांच्या देवा, तुज्या मंदिरान कितलो हांव मोग करतां. आनी सर्वेस्परा दोलबारांच्या देवा, तुज्या मंदिराचो हांव मोग करतां. सर्वेस्पराच्या आंगणांत रिगूंक म्हजो आत्मो आवडेता ओतरेकता. म्हजी घाळीस आनी सगळें आंग म्हजें जिव्या देवा आनंदान उल्हासतात. साबाब, सर्वेस्परा दोलबारांच्या देवा, तुज्या मंदिराचो कितलो हांव मोग करतां. तुज्या वेडींचे दोलबारांच्या सर्वेस्परा, म्हज्या राजा आनी म्हज्या देवा, गिरपोच्यांक कुरयांक मेळटा बिराद आनी पाकोळ्यांक पिलां काडून आयतो आसा गुंडेर. साबाब, सर्वेस्परा दोलबारांच्या देवा, तुज्या मंदिराचो कितलो हांव मोग करतां. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. म्हजें खाडीस तुजे कुशेचे चाकरेक लाय आनी उपकार करून तुजी समूत म्हाका शिकोय. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मातकू परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. फारिसेवांनी थोडे धर्मशास्त्री जेरुसलेमांत येवन जेजू चडशें तवले आनी ताच्या शिसांतले थोडे मेल्या हातांनी मुणगे हात धुयनासतना जेवतात तें तांणी पळयलें. फारिसेवान सगळे जोडे पुर्विलांचे चाली प्रमाणे बोगोर हात धुल्या शिवाय जेविना आनी तिंत्याक खावन येतोच नाल्यार धुल्या शिवाय जेवंक खावंक बसना. आनी साबार हे चाली सांबाळून तांकां दिल्ल्यो आसा. पत्रां कोळचे आनी कांशाची आयदनां धुवप हांचे विशीं म्हणटोच फारिसेवांनी आनी धर्मशास्त्रांनी ताचे लागीं विचारले, जाणट्यांनी करून दवरलेले चाली प्रमाणे तुजे शिस्त कित्याक चलनात आनी मेळ्या हातांनी कित्याक जेवता खातात. पूण ताणें परती फाळून तांकां सांगलें, आयसायेसान तुमकां धुंग्या विशीं आदींच सांगून दवरलां तें सारकें. तर बरोवन आसा ही पोरसां ओंटांनी म्हाका वाखाणटा, पूण तांचें काडीस म्हजेसून पयस आसा. तर मनशांनी केल्ले कायदे शास्त्रांक कशीं शिकोवन ती म्हजी पोलकी पुजा करता. देवाची आज्ञा सांडून मनशाच्यो चाली तुमी पाळटात आनी तुमकां मुळे तुमी चाल सांबाळचे खातीर तुमी देवाची आज्ञा सामकीच कुशीन घालून उडयता. तर मोइसेसान सांगलां, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी आनी बापायक वा आवयक शिरापता तो मरून वचूं. पूण तुमी सांगतात, कोणीय बापायक वा आवयक अशें म्हणत जाल्यार म्हजें कडचें कितेंय तुका उपकारतें तें कर बांद. म्हणजे देवाक भेटयलें जाल्यार आपल्या बापायक वा आवय पासत ताच्यान कांयच करूंक जायना. हे वरवीं तुमचे मदें पाळून आयलेले तुमचे चालीक लागून देवाचें उतर तुमी निर्फळ करतात आनी असल्यो जायत्यो हेर वस्तू तुमी करतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. म्हाका गाबणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान सालमोन हे भाशेन प्रार्थना करता, हेच सुवातेर तुजो सेवक आनी इस्रायल तुजी पोरसां प्रार्थना करतलीं तें आयक. तूं रावता त्या स्वर्गांत रावन आयक आनी आयकून तांकां बोगोस. आयज आमी हेच पोरी मागणें करूंक जाय. म्हणूंक जाय, देवा ह्या मंदिरान आमी मागणें करता तें तूं आयक आनी आमकां बोगसणी दी. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू फारिसेवांक सांगता, ही पोरसां ओंटांनी म्हाका वाखाणटा
पूण तांचें काळीज म्हजेसून पयस आसा. मनशांनी केल्ले कायदे शास्त्रां कशीं शिकोवन ती म्हजी पोलकी पुजा करतात. जायते फावटी आमी अशेंय करता, ओंटांनी मागणें करता पूण काळजांत मागणें करिना. आमी देवाच्यो आज्ञा पाळिना. हें सगळें पयस करून, सगळें फटकीरपण पयस करून आनी देव सांगता तें आयकूंक, देवाचे कायदे पाळूंक आमचें काळीज देवा लागीं आसूंक आमी देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो पेटयता. प्रेदमेंदिला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो. सासणां देवाक जोय, सासणां देवाक जोय, सासणां देवाक जोय, सासणां देवाक जोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान सोरो पेटयता. ताकवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासणां देवाक जोय, सासणां देवाक जोय, सासणां देवाक जोय, सासणां देवाक जोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वोत पितारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आमचे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाळ बापा, आमच्या रचणारा हो उंडो आनी धाका सोरो बदलून जेसूचें मांस आनी रोखोत करून आमकां दी. हे पळय आमचे असो कुडीच्या पासणाक तुवें दिलाय तें जेवण आमच्या आत्म्याकूय सासणाच्या जिविताचें पोसोन जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सतत वेदरा आनी सासणाच्या देवाक सत्काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलो. ताजे उदेशी देवदूत आनी सुर्गेचो सगलो दरबार तुजी तोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गांनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यान घालून इल्लेनी पवित्र कोड म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत
आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसून वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान बीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक खोराराचें हें रगत पदकाचे बोगसोणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतले हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bawarta good for tuya soya Jesu tujhe moron ami somorom tau tujhe punor jibon pon ami purgotau tuja yenyak somya Jesu ami otrekta tuja yenyak somya Jesu ami otrekta. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंठो आनी ही सोदमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपकेल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचे विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या येवन बाबा ऑसवर्ल्ड आमच्या गवंडी बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा आग्नेलो आनी रोझालीन आमची काकूट कर. तांकां ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली जशी पवित्र नाडा वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन सांग. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोरसोबीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवाद मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता भाग्यवन धरून दिता भाग्यवन जेरोम एमिलियानो भाग्यवन जोसेफीन बाकिता आनी सकाळी तुका मानवल्यान त्या सोकल्या वखदां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोवी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताणें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपत बेदार बापा सर गोंडोर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोदगोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन दीर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां यो तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पाखां बोगोस आनी आमकां ताल्लेर पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्ताय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोदगोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो आशा नोकरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाठारांतली वाटाय कित्याक रासवटची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय
पूण तुजे पवित्र विचारावर ताचे दिश्काळ आनी तुजे कुशेक परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोच येताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोमयाचे सुक्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोने वरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं. सोमयाचे सुक्रिस्ताक तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक येता. ती आमचे सोडटी आनी खासाडी ना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यान तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान सुवागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवेन घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी आत्म्यान यो हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसां केन्नीच निर्मी नाका. सोमयांचे सूख ये तूं ये म्हज्या काळजान रावूंक ये. Lista do mundo, lista tambro soro, Shevtao Jesu chikur, ta chenchi berogot, babar tache dore, amka tuni Jesu, tu kaboryong bogum, amkan sagoy Jesu. Sorpodveda ani kakutkara deva. Tu समोग सगळे रुचणे घान सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती धामूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करता. हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया. देवा आमच्या बाबा, एका उंड्यान आनी एकेकालशी तुवें आमकां वांटो दिला. जेजू सोबें आमकां एक करून आमचे जिवीत संवसाराचे सद्गुणी खातीर सुफळ कर. होच जावं आमचो संतोश. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर्वोत्पेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीनात दिवन चलया आमी परतून घरांत. ताच्या मोगाक मनशांक जिखूंक जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीनात दिवन
Solia ami portungara tacia mogat mun siang jikung. Magalbabanino ang tungkat San Jerome Emiliani आणि San Josephine Paquita अंची खुशाल बरी परबा उरयता. देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.